आमची बेतोड्या पंचायत जी आसा ही आयज खंय तरी वेगळ्याच कारणाक लागून चर्चेक येता. कारण पयर एकटे एक्टिविस्ट संदीप पारकारान म्हटले की हांगा बेतोड्या पंचायतीन स्क्रॅप यार्ड जे आसा हे वाडत आसात आणि हितून खंय तरी पंचायत कितें करता असो ताचो प्रश्न आसा. तेन्ना सर्वीस रोडाचेर जो स्क्रॅप आशिल्लो हांगासर हो स्क्रॅप खंय तरी ताणें सायडीक काडून हांगासर रोड हांगा क्लियर केल्लो आसा आणि ते दिसाच्यान हांगासर स्क्रॅप हांगासर बंद आशिल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आणि ताका लागून हांव तुमकां सांगपाक सोदता की 2012 ते 2017 हे स्क्रॅप यार्ड जो आसा हो स्क्रॅप यार्डामध्ये स्क्रॅप यार्डाची चड वाड जाल्ली आसा आणि तेन्ना ते ह्या कालावधीतूच हांगासर स्क्रॅप यार्ड चड जाल्ले. आणि तेच्या वेळार जो सरपंच आशिल्लो तो सरपंच आयज खंय ना खंय तरी निवडणूक उबो आसा. आणि संदीप पारकर जो आसा हेणे हेजे पयलीं 5 ते 6 स्क्रॅप यार्ड डेमॉलिश केल्ले आसा आणि ताणें पयर म्हटलेलें की आपूण कोर्टान वचपाक शकता अशें म्हणून. आणि ताका लागूनच खंय ना खंय तरी हो जो स्क्रॅप यार्ड वालो आसा रत्नाकर पुजारी हो आयज जो उमेदवार आसा उमेदवारा बरोबर तुमकां प्रचार करता आसतना दिसता. तेजो जो कॉर्नर मिटींग आसा तो कॉर्नर मिटींगेक तो अटेंड करता आसतना तुमकां दिश्टी पडटलो. कारण ताका खबर आसा की आपल्याक जर कोण हितूनच्यान भायर काडटलो जाल्यार फक्त तो हो उमेदवारूच काडूंक शकता हे ताका 100% खबर आसा. कारण तो भिल्लो आसा आता की तेजेर ह्या स्क्रॅप यार्डाचेर खंय ना खंय तरी बुलडोजर येवपाक शकता अशें म्हणून. हांव कोमुलदादी कडेन मागता की हो स्क्रॅप यार्ड जो आसा हो स्क्रॅप यार्ड कोमुलदादीन आसा सर्वे नंबर 145. तर तेंच्यांनी तेजेर इन्क्वायरी करची की हांगासर तुमकां कोमुलदादी स्क्रॅप यार्ड दिवपाक परमिशन आसा काय कितें हेवूय बीन पळयचें. त्याच प्रमाणे कलेक्टरा कडेन मागता की कलेक्टरान हांगासर लक्ष घालचें आणि हो स्क्रॅप यार्ड जो आसा हो रस्त्या तेकोन आसा हो स्क्रॅप यार्ड कायमचो बंद करचो. आणि हांव बेतोड्या आनी पणबा गांवल्या लोकां कडेन मागता की आमी सोदता की हांगा खंय ना खंय तरी स्क्रॅप यार्ड कायमचे बंद करपाचें. पूण हांगासर जर स्क्रॅप यार्ड जर कोणाक तुमकां जाय परत जाल्यार तुमी आयज विचार करून मतदान करपाची गरज आसा. कारण आयज जर तुमी अशा उमेदवाराक जर मतदान करीत जे स्क्रॅप यार्ड वाल्यांक घेवन भोंवतात जाल्यार फाल्यां सकाळी तुमकां आमचे बोरी आनी बेतोड्या पंचायतीन स्क्रॅप यार्ड अड्डे जे आसा ते वाडपाक हांगासर कमी जावचे ना इतलेंच तुमकां हांव सांगता.